मोगळासर पदवेदारा देवा बापा आमच्या राया आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता. कित्याक तूं संपूर्ण देव, तूं परिपूर्ण देव, तूं नित्यवंत देव. सर्व तुजे वाटो निती पूर्ण आसात. एकलो मात्र फसयनातलो विश्वासी देव, निश्कपटी देव, निष्कळंक देव, तूं निष्पक्षपाती देव जावन आसाय. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. सकाळीं जावन तुज्या उतरा मुखांतर तुवें विंचून काडलेल्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आयलाय. नित्यवंत मनशांच्या पक्षान तूं झुजोन आसाय. आमी सदी बळी आनी लानमीक जावन जियेतना तुजो भरपूर आदार जोडता. मात्र न्हय, आमी तुजे तें आसरो जोडता. ह्या जाणवाये पासून आमी तुका अर्गां आनी होगळाप दिताना परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान सम्या तुका आयकूंक आयल्यांत आमकां आमी तुज्या अधीन तुज्या हातान दिताना न्हय पदवेन वा बोळान तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन इस्वार्थ तातूंत सुपरगड करताय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. समाधान हांव तुमचें थंय दवरून येता. म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां. संवसार तुमकां आसतलें समाधान दिवंक शकना. तुमी भिवचेंय सोडा, तुमी खंत काडची नाका. सम्यान बसयलें तें समाधान, तें शांत जोडून ताका आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, सकाळीं दावनींग स्तुती महिमा आराधन देवाचे उतर आमी आयकून तसां खाली आयकल्यार पुरो गी पावना. परत परत आमी आयकलें देवाचे उतर खाली आयकल्यार पावना. त्या उतरा प्रमाणे आमी करी जी नाजाल्यार आमकां आमी पटयता म्हणून मोगाळ भावा भयण्यांनो, आमच्या बरेचशे रेतेरीक आयिल्लो मनीस सगळो दीस हांगा रेतेर जाली. घरा वेताना ताका वाटेर एक वाग मेळ्ळो. आतां आमी केदळा दिसता न्ही एक पटी सगळो दीस देवाचे उतर आयकून तुमी धैर्यादीक जाल्यात की भिवकुरी जाल्यात की म्हणटा आमी कितें म्हणटा धैर्यादीक जाल्या म्हणटा वय मू. आतां तुमी धैर्यादीक जाल्यात मू. पाटी वेताना एक वाग मेळ्ळो जाल्यार मुखार वशयेत गी पाडकर घेवन तशें एकलो गेलो धैर्यादीक म्हणून. वाग मुखार आयलो. वाग मुखार येतना देवा वो वाग म्हाका खाता म्हणटाना ताका देवाचो एक ताळो आयकलो. ना कांय करिना वाग तूं मुखार वचो म्हणून. परत्यान ना तो म्हाका खाता. देव म्हणटा ना तो तुका खायना, तूं मुखार वच. अशेंच 100-150 पटी जाले. वो म्हणटा वाग खाता, देव म्हणटा तुका वाग खायना. निमाणे देवाकच आयकून आयकून पुरो जाता. ताणें म्हणलें तुका मुखार एक फातोर दिसता गी. ताणें म्हणलें वय तो पतार काड आनी ताच्या वागाच्या तोंडाक मार म्हणलें. ताणें कान मारलो. देवान म्हणलें आतां तो तुका खाता. आतां तो तुका खंडीत खाता म्हणून. कित्याक म्हळ्यार आमी उतरां आयकता पूण ती उतरां आमी सत मानिना मोगाळ भावा भयण्यांनो. ते सत मानिनातल्या वेळार आमकां आशिर्वाद जोडूंक देवान कितें बसयलां म्हळ्यार मस्त वेळ जाता त्या खातीर. आनी आमी सत मानूंक बारी फाटी वय गी न्ही. बारी फाटी आमी आयकूंक बारी हुशार. आनी एक फाटी एकलो एका ह्या जागा लागीं गेलो. ह्या जागा लागीं वचून ह्या जागा लागीं सांगलें म्हज्या खातीर मागा फादर म्हण. ह्या जागान बरें मागणें केलें, माथ्यार हात दवरून मागणें केलें. आनी निमाणें फाटीं येताना ह्या जागान सांगलें की तुका जेजून बरो केला मात न्ही तुजी सगळीं पत्तां कितें जाल्यांत बोक्सल्यांत तुका नितळ करून धाडला म्हणून. आतां ह्या जागान मागलें मनीस पत्कां बोक्सल्यांत म्हणलें पळय ताका बारी दुबाव जालो. आनी पत्कां कशी बोक्सून माथ्यार हात दवरून म्हणून वाटेर चलोवन वेताना ताका आनी एक तरणाटो मेळ्ळो. त्या तरणाट्या लागीं ताणें सांगलें अशें न्ही हांव एका ह्या जागा लागीं गेलो, माथ्यार हात दवरून मागलें. ह्या जागान म्हणलें पत्कां बोक्साली म्हणून. पत्कां बोक्सातात गी तशें म्हणटाना ताणें म्हणलें की ना बा तशें कशें पत्कां बोक्सातात. पत्कां बोक्शी जाल्यार मस्त कश्ट आसात. 10,000 ₹1 हाडिजे आनी 3 केळी गाड्या हाडिजे आनी इतले फ्रुट्स हाडिजे. मात न्ही आमाशेक पुनवेक राती बिब्यारुकाक विणगो वचोन गोबर बांदिजी. अशें साबार सांगताना अशें तुवें म्हयन्या करचें म्हणटना वय म्हाका गोतूच जाल्लो अशें गेल्यार मात पत्कां बोक्सातात. मागल्यार खंय बोक्सातात. कित्याक म्हळ्यार आमी देवाचें उतर ह्या देवाच्या मनशांनी सांगलेलें सत मानूंक मस्त पाटी मोगाळ भाव भयणीनो. देखून आमचें बरेंपण आमचें आशिर्वाद कितें जाता ते पाटींच वेता. आतां आमी देवाचें उतर आयकलें न्ही गी सादी बोळी कितली बागी म्हणून जागे आमी आसा गी सादी बोळी वय गी. ताणें काल ब्रदरान कालच्या शिकवण्यान सांगलां महात्मा गांधीन सांगलें उतर. ताणें सांगलें ह्या देशाक स्वतंत्र निजायकी मेळ्ळां केदां लागीं म्हण आमकां कळचें गी म्हणल्यार एक तरणाटें चेडूं राती 12 वरार रस्त्यार बरें समाधानान चलोवन वेता जाल्यार खंडीत त्या वेळार तुमी चिंता ह्या देशाक स्वतंत्र मेळ्ळां आनी वो लोकूय सुदरला बरो जाला म्हणून. आतां हें आसा गी रातीक सोडा दिसाक वचून चलोवन वचोंक आसा गी.
बेटी बचाओ बेटी पढाओ म्हणून खाली बोर्ड मात्र आसात, पूण तें रक्षण आसा की ना मोगाळ बाबडीनो. त्या वरवीं कळटा आणखी आमी खालती जावंक बाकी आसा, आणखी आमी सादी बळी जावंक आसा म्हणून. देखून मोगाळ बाबा भयण्यानो, आज आमी देवाचें उतर आयकलें. ह्या सतांत जी येताना आमकां कश्ट आसात गिनात, दूख आसा गिना, विघ्न आसा गिना, भिवची गरज आसा गी. कोणाक कोणी देवाच्या राजा खातीर ह्या सता खातीर आमी कश्ट काडटा, दूख भोगता जाल्यार खंडीत आमकां आमी आज कितें आयकलां, तुमी भागी. आनी तुमचे खातीरच देवाचें राज कितें केलां, तयार करून दवरलां म्हणून. देखून ह्या सतांत जी येताना आमी भिवची गरज ना, भावार्थांत जी येताना आमी भिवची गरज ना. ते हिंदींत म्हणटात, सत्य का ट्रेन पर बैठकर सफर करोगे तो कष्ट का स्टेशन्स आपे रहेंगे म्हणून. सत म्हणल्यार ट्रेनीर बसून तूं सफर करताय, पैण करताय जाल्यार कश्ट म्हणल्यार स्टेशनां येते रावतली, पूण भिवची गरज ना. ते सत तुका खंय व्हरून पावयता, सीदा निमाणें आमकां सरगार वरें व्हरून पावयता मोगाळ भाव भयण्यानो. देखून आमी ह्या संवसारांत जियेतना इल्ले 17 years जियेची. कशें जियेची, इल्ली 17 आमकां जायची देवाच्या भुरग्यांकी. हर एकल्यांचो सांगात आमी करचो न्हय, हर एकल्यांच्या सांगात आमी बरसोचें न्हय, हर एकल्यांच्या सांगात आमी इश्टाघात करची न्हय. पळया, मनीस जागो आनी वस्त तुका वायट करता जाल्यार तो सांगात आमी सोडिची. जागो जावं दी, मनीस जावं दी, वस्त जावं दी, आमकां वायट करता जाल्यार आमी थंय कितें करीची, सोडिची आनी पयशे येयची. देखून ते हिंदींत म्हणटात, सिर्फ किताबों को नहीं पढ़ने का थोड़ा इंसान को भी पढ़ना चाहिए म्हणून. किताबों को पढ़ने से ज्ञान मिलता है, इंसान को पढ़ने से अनुभव मिलता है म्हणून. कभी कभी अक्कल सिर्फ बादाम खाने से नहीं धोखा खाने से भी आता है म्हणटात. हिंदी समजाता मग. हां, भूक आसल्यावर बीन अक्कल येना की आमकां एक एकले धोका दितात पळय, फसयतात पळय, तातूंत आमकां बरी बूद येता. देखून खाली भूक वाचल्यार पावना, मनशांकी आमी वाचीचे. सांगात करीचे वय, सगळ्यांचो सांगात बरो न्हय, थोड्यांचो सांगात चप्पलां मरीत आसता. चप्पलां पळयलात मग, आसात मग, चप्पलां सांगात दितात वय, पूण फाटल्यान चिकूल उचले ते आसतात गिनांत. तसल्यांचो सांगात आमकां नाका म्हणटा. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी सादी भोळी जाताना साद्या बोळ्या सांगातच रावाजी, देवाक वळखल्या सांगातच रावाजी, कोण देवाचो मोग करता तांचे सांगातच आमी रावाजी, भावार्थी लोकां सांगातच आमी रावाजी. ना जाल्यार आमी जिवंक जातलें. पूण बाबा रिक्षान सकाळीं सांगलें न्ही की 1-2 दीस आमी संतोशान आसतले, परत आनी एका शेनवार येताना आमी दुकान येतले, तेच खंती ते बेजारान येतले, आनी कोणी बुजयतलो आसा गी, कोणी आमकां धैर्य दितलो आसा गी म्हणून आमी येतले. सकाळीं बाबांनी उल्लेख केलो, आज हर एकल्या मनशांक नवें जायचें वय मू, नवी जाणवाय, नवो सांगात, नवो जागो, नवी सभा, ह्या नव्या जाग्यार वसाची. हर एकल्यांकी नवें जायची. आनी वर अशी नवें राखूनच रावतात. हें वरास कशें जालें सैबा, येवन चेमणेक बरें येतलें म्हणून वय मू. पूण आमची संवय त्या वर्साचीच संवय घेवन आमी ह्या वर्सा येयल्यार हें वर्स आमकां बरें गी, खंडीत बरें न्ही. त्या वर्साची संवय कितें आसा थंय आमी सोड आयल्यार मात्र आमकां हें वर्स बरें ह्या नवें जातलें. तिच्यो संवय घेवन आमी हांगा येयल्यार हें वर्स आमकां कशें बरें जावचें. आमी निसायकी पळोवया काय म्हणजे नवें आसा गे ह्या संवसारांत. देवाचें तर कितें म्हणटा आमी आयकोवया. उपदेशकाचो बूक अवस्वरी 1 वळ आमी आयकोवया. काय म्हणे आसा गी नवें ह्या संवसारांत. नवें म्हणल्यार काय म्हणे आसा गी. Ecclesiastes 6:1-9 वाच. जे असलें तें आसतलें, जे केलां तें करतलीं, सूर्यपंदा नवें कांयच ना. पळय, आनी तुमी आतां ह्या जनावरीच्या पश्टाक कितले जाण हॅप्पी न्यू इयर म्हणून वॉट्सॅपार, फेसबुकार, इंस्टाग्रामार एकल्याक धाडलें, फोनां केलीं. हांगा देवाचें उतर म्हणटा नवें म्हणचें पसत दालायची. कांय नवें ना खंय, खंयचें नवें ना. मनीस आशेता नवें, जायचें नवें, म्हणटा नवें, कांय नवें ना खंय. आकाश पंदा नवें म्हणल्यार कांयच ना, सगळें पोरनें म्हणटा. आतां 1 तारखेर हॅप्पी न्यू इयर म्हूण सांगून भोवल्ले, आज ते हॅप्पी आसात गी. पळया तुमी. पूण तुमी कोणाक विश करूं ना जाल्यार सोम्या सांगात आसतना हॅप्पी आसात गी ना. ताका आयकोन आसतना त्या उतरा प्रमाणे आमी जी येतना मात्र आमकां हॅप्पी. नवें कांयच ना. पळया, नवें आसा. कितें जाणान गी नवें. नोयेच्या काळार लोकांच्या पथकाक लागून देवान बुडतो घाल सगळी सृश्टी रचना नाश केल्ली वय मू. ताज्या उपरांत सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर नवी सृश्टी, नवी रचना रचलें, तें मात्र नवें. कितें आमच्या सोम्या मुखार, सोम्यांत हांव रचलें पळया, तें मात्र नवें. आनी कांय नवें, खंयचें नवें ना म्हणटा. एक पटीन पुरा नोयेच्या काळार नाश केल्लें, सोम्याच्या काळार परत्यान तें सगळें अस्तित्वाक हाडलें, हें मात्र नवें.
आणि 9 वर्स काय ना तुवें मन बदलिल्यार आजच नवें. सकाळी आमी आयकलां ऐन काळ ऐन दीस सडवणचो दीस वच आतांच आयकाताय सुडका मानून घेताय सुडका जी येताय सुडका आमकां स्वतंत्र आमकां कांय नवें ना खंय. थोडो लोक आसा ह्या संवसारांत आमी आयकव्या धर्मदाची कृत्य आवस्वर 17 वळ 20 आनी 21 तांकां नवेंच जायची. ॲक्ट 17:20 आनी 21 आतेनाच्या गांवांत पावलूच्या काळार थोडो लोक आसलो आमी आयकव्या. आमकां नव्योश्यो दिसतात तसल्यो संगती नव्याल्यो म्हळ्यार नवे दिसता तसल्यो संगती तूं हाड नायलाय हां देखून हांचो अर्थ कितें म्हूण जाणा जावंक आमी सोदतांव. हातेनाचो आनी थंयसर भोंवून आयिल्लो परगांवी लोक असल्या नव्या संगती विशांत खबर सांगून वा आयकून आपलो वेळ पाशार करतलो. खाली सांगचें आयकोवचें आनी एकल्याक सांगचें टायमपास करचो जियोंक ना त्या बावडताक साक्ष दिवंक ना खाली नवें जायची. थोडो लोक आसा न्ही ह्या हप्त्यांत ह्या सभेक आनी एक हप्त्यांत आनी एक सभेक आतां दनपारां एक पास्टर घरा गेल्या उपरांत आनी एक पास्टर तो कांय नवें सांगता गी देवाचे उदर केन्ना नवें परणे आसा गी खंय परणे ना. एक दनपार एकलो जालो संजेर एकलो मागीर सकाळी आनी एकलो हो कांय नवें सांगता गी वाचप तेंच हें कांय नवें आसा गी आनी कांय म्हणें आसा गी आयकलें सोडलें खाली टायमपासा खातीर आयकोवचें जियोंक ना ताका साक्ष जावंक ना तो संतोश आनंद जोडूंक ना कांय नवें ना. 1 Corinthians chapter 5:17 आयका नवें म्हणल्यार कितें नवें कांयच ना पूण तुका आनी म्हाका नवें जावंक साध्य आसा एक अवकाश आसा म्हणटा. नवें कांय ना कितें नवें पळया. कोरिंथकारांक बरयलें 2 पत्र 5:17 वेळ आमी आयकव्या. तशें म्हळ्यार हां. कोण एकलो क्रिस्त थंय जी येता तर तो एक नवी रचना परणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. हांवें सांगलें न्ही की क्रिस्त नवो आनी ताजें थंय कितें रचन जालां तें सगळें नवें. आमी ताजें थंय जी येता जाल्यार मात्र आमी कितें जाता आमी नवीन जाता. पडोली पाद्र्याबान सांगलें उलोवच्यांत आनी शिकवण दिवच्यांत मस्त फरक आसा. जेजू आमचे लागीं उलयना न्ही गे जेजू आमकां कितें दिता शिकवण दिता मोगाळ भाव भयणीनो. ती शिकवण आयकताना मानून घेताना आमी कितें जाता नवें कांय ना आमी नवीं जावंक आसा आनी कांय दुसरें नवें ना. आज तुवें कितें चिंतीचें हांवें नवो जायचें हांवें नवें जायचें. आतां हांव नवो जाल्यार म्हजें घर नवें कुटुंब नवें म्हजी सभा नवी वय की न्ही म्हाका मेळचीं मनशां नवीं म्हजें उलोवणें नवें चिंतनां नवें म्हजी दिश्ट नवी सगळें नवें जाता. कोणा सांगता मेळटाना क्रिस्त सांगता मेळटाना आनी दुसरें कांय नवें ना. हो एकलो मात्र नवो. भावान सकाळी सांगला न्ही गे आमकां कोसो चोडोन गेलो तसोच ताका मातारी ना मातारो जायना ताजी दिश्ट वसना दांत जडनात कांय जायना ताका वेळ काळ कांय लागू कित्याक ताच्या पयलें तो आसलो. ताजे थंय मात्र आमी नवीं जावंक शकता. कोलोसे 3:10 आयकव्या थंय कितें म्हणटा. कोलोसेकारांक बरयलें पत्र 3:10 वेळ आमी आयकव्या. आपली संपूर्ण वळख हां. तुमकां दिवन हां. आपल्या सारक्याक तुमकां हाडता पर्यान देव आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा. आतां तुमी सांगा देवी सृश्टी नवी करीत आसा की भुमी नवी करीत आसा की आमकां नवी करीत आसा. हें मोगाळ भावा भयण्यानो आज जायची. देवी सृश्टी नवी करिना भुमी नवो करिना सूर्य नवो करिना पुरा तेंच आसल्या पर्यंत सगळें तें पोरणें. आमकां कितें करनासा तो दिसान दीस तो तुका आनी म्हाका नवी करनासा. तुमी जावन आसात गी ना हांव नवो आतां पळयात तुमी कितलें देवाचें जर आयकता तितलें तुमी कितें जातल्यात मनां नवीं जातलीं सादी बळी जातले आमी समाधानाचें आमी जातले. आमी कितें आमकां ह्या संवसारान कितें केलां इल्लेशें आमकां मांकोड केलां म्हणटा सैर बैर हो गया म्हणटात पळय इल्लें सैर बैर जावन आमी नवें संवसारान सोदता ना संवसारान नवें म्हाका आनी तुका नवें करूंक जेजू आशेता. देखून आमी कोण जायची कित्याक म्हळ्यार आतां नवें सोदून नवें आसून नव्या जाग्यार वचून एक लोकांची गत कितें जालां म्हण आमी मुखार आयकूया. आतां कित्याक म्हळ्यार जायते नवे जागे नवी मनशां नवें शहर म्हूण सोदून वडोली पाद्र्याबान आमकां सांगलां वय मू ही व्हडलीं शहर आसलीं कितें जातलीं. तुमी जाणात न्ही की कोरोना आयिल्लें गांवांत कश्ट की शहरांत आसल्यांक कश्ट जाल्ले. त्या युरोपांत पळय न्ही दुडू माळयेर तांव सकला उडयल्लो तांकां नाका दुडू कालें करचो. शहरांत आसल्यांक मात्र कश्ट आयिल्ले कोरोना वेळार हळ्ळेंत आसल्यांक न्ही आमी खुबे आठ दीस केल्यात त्या वेळार खुबे डेली खुबेच न्ही वेचे मागीर पोलिसांक कोणें कंप्लेंट दिवन थंय पोलीस आयले थंय तांकां धांवडूंक सुरू केलें. आमकां साबार 500 म्हयने दुबळ्यांकाय ओडोली पाद्र्याबान सांगलें दुबळ्यांकाय बरें घाल आसा की गोसाळी काडली खुबे काडले नाल्यार न्ही तसोन बसलो खुबे दिसले.
आमकां कांय बरगल ना बरगल क्रेस्ताक रोमांत बरं दुडू बरं इटलीन बरं दुडू सकला उडोवं नाय माळयेर तो गरज ना भायर वचोंकूच ना देखून दुबळ्यांक साद्या बळ्यांक खंय गेल्यार कांय प्रॉब्लेम आमच्या बरें आसल्यानी खंय जिवंक जाता मोगाळ भाव भयणानो देखून आतां आमी आयकवया तूं खंय तावन खंय वेताय खंय आसाय आनी खंय तावन खंय वेताय कित्याक म्हळ्यार आसलो जागो होगडावन जायते कश्टांक विघ्नान वरांक बली जाल्यात आमी आयकताले आवाज देखून पयलें उतर आमी आयकवया आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आसा आपल्या बायबलांत एक बरें घडीत एक मुख्य प्रामुख्य घडीत आज तुज्या आनी म्हज्या मुखार दवरता एक मनीस बऱ्या जाग्यार आसलो तो आसलो जेरुजलेमांत बऱ्या जाग्यार आसलो मनीस जेरुजलेम सोडून खंय वेता तो येरिको शाराक वेता तो जेरुजलेमांत आसतना कसो आसलो जेरुजलेमांत कशें आसलो जेरिको शाराक वेताना ताजी गत कितें जाता आमी पळोवया आमी आयकवया लुकास संवंजला वस्वर 10 30वी वळवास लूक चॅप्टर 10 वर्स 30 आमी आयकवया जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो आं. एक मनीस जेरुजलेमांतल्यान येरिकोक देंवन वेताना एक मनीस जेरुजलेमांतल्यान जेरिको शाराक देंवन वेताना चोरांच्या हातांत सांपडलो चोरांच्या हातांत सांपडलो तांणी ताचे सगळे नागयले ताका मारन घाई केले आनी अर्ध जीव करून ताका सोन गेले तो आसलो खंय जेरुजलेमांत वय मू जेरुजलेम म्हणल्यार शांतीचो गांव शांतीचें नगर शांतीचो देश आतां येरिको म्हणल्यार कितें तो शिराप पडलेलो देश थंय समाधान ना थंय शांती ना मागीर आमी आयकवया ह्या विशयांत पळया आतां आमी हांगा हें उतर हांगा सरी करचें जाल्यार आतां हो जागो आमी जेरुजलेमाक सरी करयत वय मू देवाची स्तुती जाता महिमा जाता आराधन जाता सुवार्ता परगट जाता जायतो भिवकुरो लोक येवन हांगा कितें जाता धैर्यादीक जाता जिवीत कितें म्हळ्यार जाणा जाता हें आमी जेरुजलेमाक सरी करयत आतां हो भावार्थ ही महिमा सोडून आमी संवसाराक वेताना देवाच्या वळख नासलेल्या गांवांक ह्या लोकां सांगात पडटाना आमी कोणाच्या हातांत पडटा आमी चोराच्या हातांत पडटा आनी चोराच्या हातांत पडले चोर कितें करता आमकां सोडता गी थंय पयलें ताका नागयलें म्हणून बरयलां पळय मू हिंदी बायबलांत तुमी वाचल्यार सबसे पहला उसका कपडा उतार दिया म्हणटात चोरों ने क्या किया उसका कपडा उतार दिया म्हणटात आतां कपडा उतारचें म्हळ्यार कितें वस्तूर काडचें म्हळ्यार विणगे करचें म्हळ्यार कितें ताचो अर्थ कितें तुजें आनी म्हजें वस्तूर म्हळ्यार कितें मागीर पाटयो गॅलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 27 वाच आमी कसलें वस्तूर न्हेसलां पळया आमचे चोरान आमचे वस्तूर काडचें म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें गॅलेशियन 3 वर्स 27 पवित्र स्नाना वरवीं हां. क्रिस्ताच्या एकवटाक आयलेली तुमी हां. सगळी क्रिस्ताक नेसल्यांत आमी कोणाक न्हेसलां आमचे वस्तूर कोण क्रिस्त आमचे वस्तूर आतां वस्तूर चोरान काडचें म्हळ्यार पयलें तो तुका आनी म्हाका क्रिस्तांत हांव कितें करता विंगड करता डिवायड करता आनी ताजे तावन क्रिस्तांत हांव डिवायड केल्ल्या करता वरेक ताणें आमकां चोरूंक जाता गी लुटूंक जाता गी नागोवंक जाता गी खंडीत जायना तुमी जाल्यार चिंतून पळया तुमी ह्या सभेंत ह्या भावार्थी लोकां सांगात आसता वरें तुमकां विघ्नान वर खंडीत येनात तुमी सुरक्षीत जाग्यार आसात हो जागो सोडटाना सोडून वेताना आमकां ती सुरक्षीताय ना तें आमकां रक्षण ना तें प्रोटेक्शन आमकां ना आमी हांगा तावन सोडून गेले मात सीदा वचून आमी पडचें कोणाच्या हातांत डायरेक्ट चोराच्या हातांत देखून मोगाळ भाव भयणीनो पळया कालच्या शिकवणेंत ब्रदर विक्रमानी सांगलें एक दाखलो दिल्लो ताणें एक शिवाचें पील चुकोवन शेळया सांगाता गेलें शेळया सांगाता 6 वर्सां शेळया सांगाता रावलें शेळया सांगाता व्हड जालें व्हड जावन जावन ताका संवय कोणाची स्वभाव कोणाचो आतां शेळयेचोच एक दीस शिव आयलें रानांत हांव दाड घाली आनी हें शिवाचें पिली शेळया सांगाता पिडच्यो ताका वाग म्हूण कळीत ना तेंय धांवलें म्हणून बरो दाखलो दिल्लो ब्रदरान कित्याक म्हळ्यार आमी धैर्यादीक मनशां सांगत आसल्यार आमी धैर्यादीक आमी भिवकुऱ्या सांगत आसल्यार आमी कोण भिवकुरी काली पाद्र्याबान सांगलें आजी भावान तो परतान उल्लेख केलो सुकणी ताज्या जातीच्या सुकण्या लागीं रावतात वय मू कावळो वचून पारव्या सांगता रावता की काली पाद्र्याबान सांगलां सुकणें ताज्या जातीच्या सुकण्या लागीं मात रावता पूण आमी इल्लीशी विंगड आतां पळया धाकल्या खातीर आतां हांगा एक 200 लोक आसा ह्या 200 लोकांक अर्दें वार सोडा अर्दें वार सोण पळयल्यार चोर चोरा सांगाता खबरो करता सांगाता आनी हांकाऱ्या सांगाता आनी सादे बळे सांगाता तुमी पळया कितलीं गँगां जातात पळया अर्दें वार सोडा ह्या लोकांक तांच्या ग्रुपाच्या लोकां लागीं वचून ते मेळटात उलयतात आनी कोण सादे बळे आसा ते सादे बळेच तांच्या सांगाताच मेळटात मातशें बरी आहले
कसले एक उण्यान उणे 15-20 ग्रूप अर्ध्या वरा भितर जातात. तुमकां सारकें पळोवंक आसा जाल्यार हांगा क्लिनिंगाक आयिल्ल्या वेळार पळया. हां, अर्ध्या वरा थंय सोडटाना थंय ग्रूप जावन वतात फटाफट. कित्याक मोगाळ भावा भयणीनो पळया, मूस आसा वय मूस आसा की ना? मूस म्हळ्यार मक्की. वो मूस तरकारी जोगताना तरकारी वयर बसल्यार कांय फरक पडटा की? कांय फरक पडना. पूण भांगार आनी वज्र जोगताना खंय म्हणी ताजेर बसलो जाल्यार लाखांनी ताका बारीक करीचें पडटलें. बसल्या जाग्यार तुजें आसचें मोल. हां, खंय म्हणी डायमंड जोगताना मूस बसलो जाल्यार ताका लाखांनी रुपये फारीक करीचे पडटले. सारकें चिंतून पळयची. आमी ज्या जाग्यार आसा थंय मात्र आमकां मोल. तो जागो सोडूं येता, ते परिसर सोडूं येता. आमी देवाक सोडटा, भावार्थी लोकांक सोडटा, एकवट सोडता. मोगाळ भाव भयणीनो, आजी पाद्र्याबान आमकां खाण दिलें एकवटीत जिवीत म्हूण वय मो. एकवटांत आसतना मात्र आमकां बोळ आसा. बाबाव जावं दी, कुटाम जावं दी, सभा जावं दी, एकवट आसतना मात्र बोळ आसा. एकवटीत जिवीत आसलो. खंय आसलो? हां, जेरुसलेमांत आसलो. आतां तुमी पळया, आमी एक अभिशिक्त लोकां सांगता, भावार्थी लोकां सांगता, देवाच्या लोकां सांगता आसचें कशें गे म्हणल्यार चिंता एकलो सेंटाच्या परफ्युमाच्या अंगडींत आसा, काम करता वय मग. ताचें काम कितें? परफ्यूम सेल करतल्याचें. आतां सेल्समॅन परफ्युमाच्या अंगडींत, सेंटाच्या अंगडींत कोणी आयल्यार गिरायक ताणें कितें करीची? पुस्क कर ना अशें, देखो भाई सुंगो भाई, देखो भाई ऐसा करता. आतां 8 वरां तो तशेंच करताना सांजेर पाटी मेळटाना तो एक कसलो परमळीत मनीस जाता की जायना. आतां लोकांक कांय कळना, ताका कांय गुत्तू ना. ताजी ड्युटी ती. त्या शॉपांत आसा आयल्यांक पुरो सेंट दाखयता, पुरो सेंट दाखयता, ताजी ती ड्युटी. पूण तो कारार वेताना, बसार वेताना, ट्रेनीर वेता, तो परमळटा की परमळना, कसलो एक स्मेल ताजेर घेता वय मग. त्याच प्रमाणे अभिशिक्त मनशा सांगता आमी 8 वरां बसताना आमचे ते एक तो अभिशिक्ताचो परमळ येता. वायट खोटें काळोखाची सकत जैत हरिना. आमी एक देवाच्या लोकां सांगता 8 वरां बसचें एक व्हडलें भाग जावन आसा मोगाळ भावा भयणीनो. आनी तो अभिशिक्त आसात की नात? आत्म्यान भरलेले आसात की नात? भावार्थी आसात की नात? तांचें पुरो आमकां कितें जाता? तो परमळ म्हणटा ते अभिशिक्त आमी जोड जाता. कितलें एक तूं बरेंपण आसा म्हणून मोगाळ भावा भयणीनो आमकां ते कोणान जोडलां पळय, आपणायलां पळय, तांकां मात्र कळीत आसा. हांवूच म्हज्या संवसारी मनशांच्या इश्टागादेंत आसतना बिवकुरो कशें आसलो, आतां कशें आसा. हां, आतां ते जाल्यार मूर्ख. आतां मूर्ख गी. आतां जाणवाय पळया, आतां देणी पळया, कसलें धैर्य पळया. कोणा सांगता म्हाका आयिल्लें? पाद्र्याबान सांगलां न्ही हाज्या पयलें, आशिर्वाद पडलेल्या मनशां सांगता तूं कितें जाताय? शिराप पडलेल्या जाग्यार गेल्या तूं कितें जाताय? शिराप पडलेल्या मनशां सांगता आसतना तूं कितें जाताय? हां, हें आमकां समजल्यार पुरो. तो बऱ्यान आसलो, जेरुसलेमांत आसलो, शांतींत आसलो, आशिर्वादांच्या जाग्यार आसलो. मोगाळ भाव भयणीनो, शिराप पडलेल्या शाराक गेलो आनी चोरांच्या हाताक पडलो. आमी पयलीं आयकोवया जेरुसलेम म्हणल्यार कितें गे म्हणल्यार तो एक शांतीचो जागो म्हणून सांगता बायबल. आमी आयकोवया न्यायकर्ताचो बूक अवस्वर 6 वळ 20 आनी 3, 20 आनी 4 आमी आयकोवया. बुक ऑफ जडजेस चॅप्टर 6 वर्स 23-24 वाच. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, शांती तुजे सोबे आसूं, भिये नाका, तूं मोरचो नाय. गिदियोनान ते सुवातेर एक वेदी उबारली आनी ताका सर्वेस्पर शांती म्हूण नांव दिलें. ही वेदी आज पर्यंत अबिएजराच्या वंशाच्या वोफ्रांत आसा. पाद्र्याबानाचेर एक कांतारी बरयला, शांती तुजे सोबे आसूं ये जेजू, शांतीच्या डवर जेजू. हांगा हाज्या पयलें तुमकां वाचल्यार कळटा, थंय गिदियोन तेंगे दुस्माना सांगता झुजता. कोण ते? मिदियानीत. आनी एक देव एक दुताक धाडटा झुजूंक. हे मिदियानीत पयले हे इस्रायल लोकांच्या हाता खालच आसले. इस्रायल लोक देवाक विरोध केल्ल्या खातीर मिदियानाक उसामळ करिल्लें देवानच, तांकां दुस्मान उपजासो केल्लो देवानच, आनी कोणेय न्ही. मागीर देव बिरमो चिंतून एक देवदूताक धाडटा, ते जिखतात. झूज जिखल्या उपरांत शांती येता मोगाळ भाव भयणानो. आमकां अशेंच शांती ओडोली पाद्र्याबान सांगलें, आमी घरा मांद्री घाल न्हिदल्यार आमकां शांती. पयलें झुजाचे मागीर आमकां शांती. पयलें फायट मागीर पीस. पयलें कितें? फायट मागीर पीस. फायट कोणा लागीं? बायले लागीं न्ही, गोवा लागीं न्ही, आमच्या दुस्माना लागीं. फायट केल्यार मात्र आमकां पीस आसा, नाजाल्यार आमकां पीस. पयलें झगडें. पळया आमी आतां हांगा समाधानान बसला वय मू.
साबार वर्सां पयलें हे आमचे म्हालगडे ह्या देशाचे म्हालगडे त्या गोऱ्यां विरोध झुजलात देखून आज आमी शांतीनाका बसून सांगिना तांणी झुजला महात्मे तांणी जैतांनी जीव काण घेतला रगत वारयला ह्या देशा खातीर त्या वरवीं आमी हांगा शांतीन बसल्या वय की न्ही आतां न्ही आनीक न्ही जाल्यार आमचे सैनीक आसा देशाचे वय मू आतां चारी बॉर्डरार ते झुजोन रागात व्हरून एक एकले मरूनच आसा देखून आमी हांगा शांतींत आसा ही सुवार्ता प्रगट करच्यांत ह्या सरकाराचो आदार आसा की ना आसा ह्या सरकारान सांगत दिल्ल्या वरवीं मात्र आमकां ही सुवार्ता प्रगट करूंक जाता आमकां शांती आसा सरकार आमचे विरोध जाल्यार आमी ही सुवार्ता प्रगट करूंक जायना तांचें परमिशन जाय जी तांचो सपोर्टूय जाय जी त्या वरवीं आमकां शांती आसा आनी थोड्यांक तुमी पळया करोडांनी खर्चून घरां बांदतात व्हडलीं घरां बांदतात त्या घरच्या मालकांक तुमी पळया भायर एक चार चेरां घेवन ते भायर बसून आसतात शेजाराक कितें जालें रोडार कोण वेतात रुखार सुकण्या खंयचे बसता अर्थ कितें तांकां तांच्या घरा भितर शांती बिलकुल ना शेजाऱ्यांक पळयची सुकण्यांक पळयची रुखाक पळयची त्या जाल्यार मात्र तांकां शांती सगळो दीस हेरांचे खबरो उलोवन लास्ट सांजेर तांणी भितर वयचे थंयच न्हिदतात ते पयल्याचे सीसी कॅमेरा म्हणटाले पळया तुमी थोड्या हिंदुवांक पळया हिंदू आतां करोडपती थोडे एक हिंदू असे आसात करोडांनी खर्च सगळ्या दिवळाचे पयशे ते दितात सगळे दिवळ ते बांदतात बांदल्यार ते भितर मूर्ती हाडून दवरतात पळया ते दिवळ कोणें बांदलां ताका ते आपडूंक ना सगळें दिवळ बांदल्यार ताका शांती ना ते आपडूंक कोणाक ब्राह्मणांक मात्र ब्राह्मणांत 3 जात वैश्य क्षत्रिय ब्राह्मण तांकां तेगांक मात्र करोडांचे दिवळ बांदल्याक शांती ना आमी तशें गी आमी तशें आमकां पुक्काटा बसल्या कडेन शांती पळया कोणें जोड दिला सोम्यान मोगाळ भावा भयण्यानो बसल्या कडेन आमकां शांती देखून जेरुजालेम म्हणल्यार एक शांतीचो जागो समाधानाचो जागो बरें वातावरण हें सोडून वेतल्या मनशाक मोगाळ भावा भयणीनो मागीर शांती आसा गी मागीर समाधान आसा गी खंडीत ना आतां जेरुजालेम म्हणल्यार शांतीचो जागो वय मू आमी आयकलें जेरिको म्हणल्यार कितें येरिको म्हणल्यार कितें आमी आयकोवया जोशुआचो बुक ऑफ वर्स 16:20 आनी 16 जोशुआ चॅप्टर 6 वर्स 26 जेरिको म्हणल्यार कितें येरिको शहर म्हणल्यार कितें आयकोवया त्या वेळार जोशुआन तांकां हो सापूत घेवंक लायलो जो मनीस या शहराचे पुनर्निर्माण करता जोशुआच्या काळार तो एक सपूत एक प्रॉमिस म्हळ्यार एक सल्लो करायल्ल्या बरी कोणी मनीस या शहराचे पुनर्निर्माण करता तो सर्वेस परमुखार शिराप पडलेलो जावन तो सर्वेस परमुखार शिराप पडलेलो जावन दी शहराची बुनियाद घालताना तो ताच्या प्रथम जनिताक होगडयतलो शहराची बुनियाद घालताना तो प्रथम जनिताक होगडयतलो आणि ताचे दारवाटे उबे करताना आणि त्या जेरिको शहराचे दारवाटे उबे करताना ताच्या निमाण्या पुताक होगडयतलो तेतून तुमकां पळया फाटले 2 आवाजवर तुमी वाचल्यार 5:13 वाच फाटी वचून 5:13 वाच ते जेरिको शहर म्हणलां पळया जोशुआ जेरिको लोगे असताना ताणे आपले दळे उबारले आणि एक मनीस पोत्यांतली पुरो तुम्ही दोन्ही आवाजवर वाचल्यार तुमकां कळटा हें खंयचें शहर जावन आसा जेरिको शहर हें शिराप पडलेलें शहर जोशुआच्या काळार जोशुआ येता देवाच्या भुरग्यांक सैनिकांक घेवन येता हे सगळें शहर कितें करता तो देसवाट करता नाश करता टोटल नाश करता आनी टोटल नाश केल्या उपरांत थंय एक सपूत दिता कितें करता की म्हणल्यार कोणेय मनशान ह्या शहराचे पुनरुद्धार करूंक ना ताका बुन्याद घालूंक ना ते शहर कितें म्हणटात वय पुनरुद्धार म्हणटा न्ही ते करूंक ना केल्यार कितें जाता तेय सांगता परत्यान वाच केल्यार कितें जाता ती वळ परत्यान वाच 26 जो मनीस या शहराचे पुनर्निर्माण करता कोणी करता जाल्यार आपल्या देवाच्या प्रवादान देवाच्या मनशान ना म्हणलां कोणी करता जाल्यार तो सर्वेस परमुखार शिराप पडलेलो जावन सर्वेस परमुखार शिराप पडलेलो जावन शहराचे बुनियाद घालताना तो ताच्या प्रथम जनिताक होगडयतलो बुनियाद घालून गेलो जाल्यार प्रथम जनिताक होगडयतलो आणि ताचे दारवाटे उबे करताना ताच्या निमाण्या पुताक होगडयतलो पळया मोगळ भावबडीनो एक देवाच्या मनशान एक प्रवाद केलो करूंक नजो म्हणले वय मो हें सांगून 1000 शतमाना उपरांत 1000 वर्सां उपरांत इस्रायल पर्यंत आहाब राय जावन आसतना थंय एक मनीस आसलो हियेला म्हणून कोण हियेला ताचें नांव वो हियेला म्हणचो मनीस वचून ह्या जेरुजलेम शहर हें पुनरुद्धार करूंक ह्या शहराची बुन्याद घालूंक ताच्या वण्टी बांदूंक ट्राय करता आनी ट्राय करतना इतल्या शतमाना उपरांत ह्या देवाच्या मनशान सांगलें उतर कशें खरें जाता पळया
रायाचें पयलें पत्र वस्वर 16 16 वर्स 30 आनी 4 वाच फर्स्ट किंग चॅप्टर 16 वर्स 34 वाच. ताच्या काळार ताच्या काळार म्हळ्यार कोण आहाब इस्रायलाचो राय जावन आसलो. त्या काळार बेतलाच्या हियोलान बेतेलाच्या हियोलान जेरिकोचे पुनर्निर्माण केले. जेरिको शाराचें पुनर्निर्माण केलें. पळया जोशवान कितें म्हणलें तें करूंक नजो म्हणलें. शिराप पडलेलो गांव तो शिराप पडलेलें शहर तुवें पुनर्निर्माण करूंक ना म्हणलें. ताणें केलें. नोनाच्या पुता जोशवान पयलेंच सांगिल्ले प्रमाणे पळया नूनाच्या पुतान जोशुआन पयलेंच प्रवाद करणं सांगलेल्या प्रमाणे हियोलान जेरिकोची बुन्याद घालताना पुण्यात घालताना आपल्या मालगाड्या पुता अबियरामाक होगडयलो मलगड्या पुताक प्रथम जनिताक ताणें होगडायलो आणि ताचे दारवटे उबारताना आनी ताजे दारवटे उबारताना आपल्या निमाणे पुता सेगुबाक होगडयलो. आपल्या निमाण्या पुताकी ताणें होगडयलो. कशें देवाच्या मनशान ह्या जोशुआन प्रवाद्यान सबार शतमाना पयलें केल्लो प्रवाद मोगाळ भावा भयणीनो एक देवाचें उतर कितलें सत पळया. एक देवाच्या उतराक विरोध जाल्यार मनशाक कशें भोगूंक आसा पळया. कितलें सत वैगी न्ही. एक देवाचें उतर सोम्यान सांगलें न्ही की तें सत म्हण सतच हांव तुमकां सांगता तें कितलें सत पळया मोगार भाव भयण्यानो. कशें जोशुआन सांगलें शिराप पडलेलें शहर कोणी थंयसर वेता कोणी तें पुनरुद्धार करता ताजे बुन्याद घालता या ताजे वणटी बांदता दारवटे बांदता जाल्यार ताजे 2 पुतांक तो होगडयतलो. होगडयलें की होगडो ना. आनी तो आमकां कितें शिकोवंक मेळटा. कितें आमकां शिकोवंक आसा. कोणी एक देवाचो अभिशिक्त आसा देवाच्या आत्म्यान चलयतलो अभिशिक्त मनीस आसा मोगाळ भावा भयणीनो त्या मनशा लागीं तुमी कांय सलाह घेना जाल्यार बरेंच पळय मू. पूण सलाह तुमी घेतली जाल्यार तो मनीस कितें सांगता त्याच प्रमाणे तुमी करूंक जाय जे नाजाल्यार तुमकां बरकात खंडीत ना. म्हणल्यार आतां तुमी एक अभिशिक्ता लागीं वचून घर बांदी येत गी या लग्न जावी येत गी या बिजनेस करी येत गी म्हण तुमी सलाह घेतात जाल्यार घेतल्या उपरांत ताणें सांगल्या प्रमाणेच तुमी करूंक जाय. करिना जाल्यार तुमकां बरकात ना. कित्याक देवाचें उतर सत आनी कित्याक देवाचो अभिशिक्त उचारता कितलीं शतमानां जाल्यार तें घडतलें मात्र तें खंडीत मोगाळ भाव भयण्यानो. शिराप पडलेलें शहर शिराप पडलेलो जागो देखून जेरुजलेम सोडन त्या जेरिकोक वेताना चोरांनी ताका धरलें. आतां पळया वो हियल आसुल्लो खंय परतून वाच ती वळ तो आसुल्लो खंय पळया ती 36 परत्यान वाच आसुल्लो खंय तो. ताच्या काळार बेतेलाच्या हियोलान तो खंय आसुल्लो बेतेलांत आसुल्लो. बेतेलांत हांव खंय वयता तो जेरिको शहराक वता. शिराप पडलेलें शहर बरें करूंक वता. आसुल्लो बेतेलांत बऱ्या जाग्यार आसुल्लो. बेतेल म्हळ्यार अर्थ कितें आमी आयकोवया. उत्पत्तीचो बुक वस्वर 20 आनी 8 वळ 18 आनी 19 तो खंय आसुल्लो पळया बेतेलांत आसुल्लो. आनी हें बेतेल म्हळ्यार नांव कोणें दिल्लें. जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 18 आनी 19 वाच. सकाळी फुडें जाकोब उठलो माथ्या पांदा दवरलेलो फातर ताणें काडलो. ताणें तो थंय स्मारक कसो उबो केलो आनी ताचेर ताणें तेल ओतलें. ताचेर ताणें तेल ओतलें. उपरांत ताणें त्या जागाक बेथेल म्हूण नांव दिलें. उपरांत ताणें त्या जाग्याक कितें नांव म्हूण दिलें बेतेल म्हण. आतां बेतेल म्हळ्यार अर्थ कितें सकल आसा पळय तें फुटनोट आसा पळय सकल. बेतेल म्हळ्यार देवाचें घर म्हूण अर्थ. आतां ह्यो इहेला खंय आसलो देवाच्या घरांत आसलो. आतां देवाच्या घरांत आसलो मनीस पळया शिराप पडलेल्या जाग्यार शिराप पडलेल्या शहरांत आनी एक देवाच्या मनशान करिनाका म्हूण सांगलेलें काम करूंक वचोन कसो तो मोगाळ भाव भयणीनो वायटाक सांबाळलो पळया. देखून आमी हांगा देवाचें उतर आयकूंक घेतला ना. हरी एक देवाचें उतर तुका नेमका सत्राय दिता की दिना दिता. तुवें कितें करी जे कितें करूंक नजो देव ताज्या सेवका मुखांतर उलयता आनी ताका विरोध वेतना आमकां बरें जायना. जायते बळी तुमी आयकलां विरोध वेतना आमी बरें जायना. आमी सादी बळी खालती जाताना मोगाळ भाव भयणीनो लानिमीक जावन तें उतर आमी मानून घेतना देवा ते आमकां आसरो मेळटा म्हणटा देवाचें उतर. देखून दावीद राय एक मागणें करता. कितें जाणान गी आमी आयकोवया. किर्तनाचो बुक वस्वर 19 13 वळ वास साम 19 वर्स 13 एक मागणें करता पळया. तो कितें मागता आमी आयकोवया. तुज्या सेवकाक घरवंतलोय राख. तुज्या सेवकाक गर्वांतलो राख. ते मुजेर अधिकार चलयना ते जावं. म्हजेर अधिकार चलयना जावं. अशें हांव निश्कळंक जातलो व्हड पातकांतलो मेकळो जातलो. पळया न्ही गी दावीद राय एक मागणें करता. सरेस्परांत कांय सांगलां जाल्यार ताजे विरोध वचनासतना आमी गर्वांत भरनासतना आमी पाताक करिनासतना तो एक कशें मागणें करता पळया. आमी केन्नाय देवाक देवाच्या उतरांक या देवाच्या अभिशिक्ताक आमी विरोध वचोवंक जायना.
देखून दावीद राय खलतेपण दी, म्हाका सादेपण दी, म्हाका ल्हानविकाय दी, म्हाका भोळेपण दी म्हणून तो मागणें करता. कित्याक मोगाळ भावबडीनो, आज आमी हांगा इतलीं जाणां आसा, आमी कोणेंय कितें होगडयलां जाल्यार आमच्या गर्वा वरवीं होगडयलां की खलतेपणा वरवीं होगडयलां? गर्वा वरवीं आमी होगडयलां, खलतेपणा वरवीं आमी जोड घेतलां जायतें. आनी भावान रिक्सनान बरो ह्या उतराक धाकलो दिला नामानाचो वय मू हेराक कोणाक मोर्देकायक काडिल्लो फोंडांत कसो तो पडलो, ताका उबारलो पाशेच्या खांब्यार कसो तो उमकळ्ळो, ताजें गर्व कशें तो घेवन उमकळ्ळो पळय. कन्नडांत बरें आसा, गर्वदिंद सर्वभंग गर्वदिंद सर्वनाश. जिस इंसान में घमंड है, घमंड की हवा है, उसे दवा दुआ दोनों नहीं काम करेगा. घमंड इल्लोसो आसा म्हणटा वकाती लागना, कोणाच्या मागणें तुका लागना, कांय बरें करूंक जायना मोगाळ भाव भयणानो. देखून आतां तुमी आतां धाकलो दिवचो जाल्यार हांव सांगा वय मू दिसता गी वय मू. म्हाका तुमी सगळीं वळखतात वय मू. कशें वळखतात? म्हज्या नांवान तुमी म्हाका वळखतात, एंड्रू म्हणून. पूण हांगा रावन ही शिकोवण दितना तुमकां म्हजो नांव उगडास येता की म्हजो स्वभाव उगडास येता? आतां शिकोवण दितना नांव उगडास येयना, तुमचें ध्यान खंय वयता? अंदरू कसो हो कसो. देखून मोगाळ भावबडीनो, पयलें हांवें कितें करचें? म्हजो स्वभाव सारको करीचे, म्हजें व्यक्तित्व सारकें करीचें. म्हजो स्वभाव सारको ना, हांगा बोब घाला तुमी आयकतात की. पूण स्वभाव सारको आसल्यार आमी हळू उलयल्यार तुमकां आयकाचें पडटलें आनी तुमी आयकत येल्यात. देखून तो म्हणटा म्हाका कितें कर, म्हज्या गर्वांतलो म्हाका राख म्हणटा. एक फावटी एका जाग्यार 4 फ्रेंड बसून आसले, बरे फ्रेंड. एक बसून ते न्हंयदडीर आसा, ते न्हंयदडीर बसून आसतना एक पेटो उदकांत उडोवन उपेते आसा, पेटे उपेतात न्ही उदकांत पास करतना. ते गाणी मेळोवन एकल्याक विचारलें, तेरे को तैरना आता है, स्विमींग आता है? म्हणटाना ना म्हाका उपयोंक येना, स्विमींग करूंक म्हाका येना म्हटलें ताणें. ते दाडा ते गाणी म्हटलें तुका तुज्या परस तो पेटो चडिना थंय बा म्हणलें. म्हणल्यार पेटो स्विम करता वय मू. हाका भारी राग येयलो. म्हणल्यार आतां राग येता न्ही, आतां ते गा मुखाराक आयिल्ले सकला घाले, भारी राग येयलो. आनी तांकां सांगानासतना 1 म्हयन्या भितर तो स्विमींगाचो ट्रेनर आसा न्ही गी, ट्रेनराक धरून पयशे दिवन कश्यो म्हणी करून जिद्दान हटान आसा पळय शिकलो वो स्विमींग करूंक शिकलो. तांकां तेगांकी कांय खबर ना. वो पुरा शिकले उपरांत परत्यान 4 जाण सांगाता तेंच एक दीस न्हंयदडीर बसले. आतां तांणी कांय हाका विचारूं ना, तुका स्विम करूंक येता की ना गी म्हण. तो पेटो परत्यान आनी एक पेटो त्या दिसी कितें म्हणटात न्ही गी, परत्यान तो पेटो उपयोन वेते आसतना तेणी कांय विचारूं ना, आनी खुद्द सांगलें. आतां हाका इल्लें गर्व शिकला न्ही गी, खुद्द सांगलें पेट्या बरी म्हाकाय स्विम करूंक येता म्हणा लागलो. ते दाडा ते गाणें म्हटलें तुका आनी पेट्या कालें फरक सायबा. पयलें कितें म्हटलें तुज्या परस पेटो अड्डिना, आतां म्हटलें तुका आनी त्या पेट्याक. हिंदींत बरें हें उतार बरें येयलां. हिंदींत अशें म्हणटा, मुझे मेरे जिद्द के पापों से बचा तो मैं सिद्ध हो जाऊंगा म्हणटा. बरें बरयलां. म्हणजे जिद्दा वरवीं, म्हज्या गर्वा वरवीं, हंकारा वरवीं म्हाका तूं बचाव करशी जाल्यार जायत्या पात्रांतलो बचाव जातलो. सिद्ध म्हळ्यार हांव तयार जातलो, बरें करूंक हांव रेडी जातलो म्हणून. हिंदी बायबलांत, कन्नड बायबलांत वाचतना, इंग्लीश बायबलांत वाचतना हाचो अर्थ आमकां आणकी बरो मेळटा की मेळना. आतां दाखल्या खातीर तुमकां सांगता, तुमी 3 पटी 4 पटी 5 पटी वस्तेरी तरी केल्ली आसूंक बरो वय मू. डिलिव्हरन्स जालां तुमचें वय मू, सुटका मेळ्ळा गी. वय आतां जावंक पुरो थोड्यांक सुटका मेळो ना. कोणाक सुटका मेळो ना पळया मोगाळ भावबडीनो. हे डिलिव्हरन्स आमी बसता पळय ताज्या परस चड सुटका आमकां केदळ आसा. एक पाताक तूं सोडताय जाल्यार सुटका आसा गी ना. आतां डिलिव्हरन्साक तूं बसलाय, डिलिव्हरन्स 5 पटी जालें, तूं पाताक सोडिना जाल्यार तुका आमकां सुटका मेळना. आतां म्हाका सुटका कित्याक? हांवें पाताक सोडलां. कितें देवाक मानवाना तें सोडलां देखून म्हाका सुटका आसा. देखून पातांत आसल्यार म्हाका खंडीत सुटका. आतां गर्व म्हणचें पाताक आसल्यार म्हाका सुटका ना. आतां हर एक आशा गी, गिरेस्तकेची आशा गी, एक स्वार्थ गी, एक हांवच म्हाका म्हणलें की खंयच्या आसल्यार आमकां सुटका ना. देखून दावीद राय म्हणटा, आतां वास परत्यान तें उतार वास.
तुझ्या सेवकाक तुझ्या सेवकाक गर्वंतलोय राख गर्वांतलो राख ते मुजेर अधिकार सलयना आणि ते जावं गर्व म्हणजे अधिकार चलय ना जावं अशें हांव निष्कळंक जातलो हांव निष्कळंक म्हळ्यार कितेंच कळंक आसचो ना व्हड पातकांतलो मेकळो जातलो आज गर्व मोगाळ बाबडीन होडले पाताक देखून आज आमकां जेजून शिकोवन दिली कसली सादीन जाया बोळीन जाया रुदान करतेलीं जाया देवाक वळखातेलीं जाया ताजी खुशी करतेलीं जाया उडोली पाद्र्याबान सांगलें आमी आमची खुशी केन्नाय आमकां बरकात ना जावं ना पूण ताज्या कुशेक आमी खलती मान घालतना मात्र मोगाळ बाबडीन तुका आनी म्हाका बरें जाता कित्याक बरें जाता आमकां आदार आसता देवाचो आसता की आसना देखून माते वाचवांच्या लवसर 5 वळ 40 आनी 8 जायत्या फावटी आमी आयकलां बरें करा म्हणून तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो आं तशें तुमी जय सर बरी हां पळया बरें आमी केदळा करूंक जाता बरें सांगत आसल्यार मात्र आमी बरें करयत वय मू वय की न्ही पाडा सांगत आसल्यार खोट्या सांगत आसून आमी बरें करूंक जाता की केन्नाय खोट्या सांगत आसून आमी बरें करूंक जायना कोण देवाक वळखली आसात भावार्थी आसात ह्या दैवीक कुटुंब आसा तांचे सांगता मात्र आमकां बरें करूंक जाता हांव तुमकां सांगता आतां तुमकां ही सभा सोडन हांगा सोडन काजार माटो फंक्शनां संवसार म्हण सांगल्यार म्हाका बरें करूंक जाता की तांणी केल्लें ताणें करीचें पडटा बरें सांगत आसल्यार मात्र आमी बरें करीत भावानी सकाळीं रिक्षान एक उतार सांगलें एक फुडें आमी थोड्यांक पळयता तीं बरें करिनात आतां तीं करिना म्हण आमी करचें सोडचें की बिलकूल ना तुमी सुर्याक पळया सूर्यो सकाळीं उदें येतना अर्दो संवसार न्हिदोन आसता आसता की आसना आतां तो उठोना म्हण सूर्य उठना येनासर रावता की अर्दो संवसार न्हिदला म्हण तो ताजें काम करिनासतना रावना तो काळो कोंदत आसतो न्ही म्हण सूर्य चिंतिना हरी एक देवाची रचना तशेंच तुका आनी म्हाका कशें बरें करनासात पळया तर मोगाळ भावडीन आमी देवाच्या भुरग्यांनी ताका वळखल्यानी कितलें बरें करीचें बरें करतना कश्ट आसात की नात दूख आसा की ना आतां बरें करतना कश्ट आमकां कांय भिवची गरज आसा बिलकूल कर एक कश्ट येयल्यार आमी आसल्या पर्यंत आसता आमकां कश्ट येयले म्हण आमी कांय कितें म्हणत सकला पडना ते हिंदीन ते बरें सांगतात शेर के पैर में कांटा लग गया इसका मतलब ये नहीं कि कुत्ते भी राज करेंगे म्हणून वाघाच्या पांयांक कांटो लागला रे वाघ वागत वय की न्ही राज तेजेन चलता तशें हांव आनी तो भावार्थी जावंक पुरो दीस पिडेंत आसा एक दीस सकला पडल्या एक दीस हुशार ना एक दीस सरवाना जावंक पुरो परत उठता की उठना उठता तुमी दानियल प्रवादीचो बूक दानियेला विशयांत वाचा इतलो पवित्रत्म्यान भरलेलो सक्त्यान भरलेलो मनीस तोय पिडेंत पडता तें आसा थोडो टायम तो पिडेंत पडता पिडेंत पडल्यावर ताका मागणें करूंक जायना देवा लागीं संबंद दवरूंक जायना पूण परतून देव ताका उठयता परतून मागणें करता परतून आत्म्यान भरता परतून विस्मिता करता तो आमी तशेंच एक दीस जावना बरें करूंक भियेनाका दुसरे दीस करयेत एक दीस मागणें करूंक जावना भिवचें नाका आनी दीस आमी करयेत चान्स आसा की ना देखून आज जावना फाल्यां करिना न्हय आमचो बाप कसो कितें जावन आसा बरो निंगे हांगा आपोवन हाडटा बरी शिकोवन दिता की आमकां दिना बरी दिता वय मग हर एक बरें कितें आसा आमकां कळीत करता वय की न्ही देखून आमी बरो जागो सोडचो शांतीचो जागो सोडचो जाणवांचो जागो सोडचो भावार्थ्यांचो जागो सोडचो अभिशिक्तांचो जागो सोडवेचे न्हय तुमकां काणी गोत्ता आसा न्ही हिस्ट्री कोणाची नवमी आनी 2 सून कोण नवमीची सून रूथ आनी वर्फा वय मू नवमी खंयच्या देशांत आसली बेथलेहेमांत आसली वय मू बेथलेहेमांत आसली मागीर गेली खंय मोवाबाक बेथलेहेम म्हणल्यार अर्थ कितें रोटी का घर म्हणटात हिंदींत रोटी का घर आतां बेथलेहेमांत दुकोळ पडलो वय मू दुकोळ पडलो एक पाटी पळया दुकोळ पडल्यार एक पाटी आमी तो देश सोडचो न्हय आतां चिंता कोरोना आयला आमी सोडून गेले सोडून हाज्या पयलें बाबा रिक्षान एका शिकवण्यान सोडलां देवान तुका हांगाच आशिर्वाद बसयला बरें करूंक बसयलां जाल्यार 15 वर्सां जाल्यार व्हड हांगाच्योन बस म्हणला वय मू आमी नवमी बरी बेतलेम सोडचें न्हय इल्ले कश्ट जाले म्हणून नवमीन कितें केलें थंय इल्लो दुकोळ आयलो म्हणून आतां मोवाबाक गेल्यार बरें जातलें म्हण चिंतलें मोगाळ भावडीन रोटी का घर देवान भाकरी दिवचो जागो सोडताना ताका भाकरी मेळटा की कश्टार पडली की सुखांत पडली आमी आयकुया खाली वाचून काड रुताचो बूक अवस्वार 1:1 तावन 5 ते पयले पॅराग्राफ आसा न्ही न्यायकर्त्याच्या काळार देशांत दुकोळ पडलो देश म्हळ्यार खंयचो बेथलेहेमान देशांत दुकोळ पडलो देखून जुदाच्या बेथलेहेमांतलो एक मनीस आपले भायले आनी दोगां पुतांचवे मोवाबाच्या देशांत वस्ती करूंक आयलो पळय आतां हिंदी बायबलान आमकां मेळटा ते रोटी का घर म्हणटात बेथलेहेम म्हळ्यार तुका दिसपडतो ग्रास मेळचो जागो दुकोळ पडल्यार तें आसा ओके मुखार त्या मनशाचें नांव एलिमेलेक एलिमेलेक ताच्या बायलेचें नांव नवोमी नवोमी आनी ताच्या पुतांची नांवां
महालोनू आणि किलियोनू ती जुदाच्या बेतलेमाची एफ्राती मोआबाच्या देशांत ती वस्ती करून असताना नहोमीचो पती एलिमेलेक मेलो पळया एक मरण झालंय हा आणि ती आपल्या दोघा पुता सवय रावली हा ती मोवाबी स्त्रीकडे लग्न झाले हा. एकल्याचे नाव वोरफा आणि एकल्याचे नाव रूथ हा. ताणी 10 वर्सांपर्यंत थंय वस्ती केली हा. उपरांत महालोन आणि किलियोनी मेले हा आणि नवोमी आपलो पती आणि आपले दोघां पुतां नासता एक सुरी उरली ती 10 वर्सां भितर कितली मरणां जाली 3 मरणां जाली पळया थंय दुकोळ पडल्यारी मरणां जावनात पूण हांगा मोवाब बरो देश म्हणून आयिल्ली मोगाळ भावा भयणीनो पळया एक बरें शहर एक रोटिका शहर बकरी मेळचो जागो सोडणं कशें हांगा कितें जालें पळया हे धाकले बायबलान कित्याक दिल्यात की म्हळ्यार आमी देवाचो एकवट सोडणं पयस वेताना वो एकवट सोडताना भावार्थ्यांचें जिवीत सोडताना त्या देवान आशिर्वाद घालो जागो सोडताना आमची परिस्थिती कितें जाता म्हणून बायबल आमकां साक्ष दिता की दिना धाकले दिता देखून ही शिकवण आयकल्या उपरांत तुमी सोडूनच वेचिनान केन्नाय हां आमी देवा सांगाता रावया भावार्थ्या सांगाता रावया अभिशिक्ता सांगाता रावया म्हण तुमकां बगतलें कित्याक वो जागो वो सांगात सोडताना आमी अभिशिक्त तावन भायर वेताना आमचें तें परमळ ना आमचें तें रक्षण ना आनी देव आमकां खंय बसयता खंय दवरता पळय मोगाळ भाव भयणीनो थंय देंवचाराक हात लावंक जाता गी बिलकूल जायना ऐका जो आमचें पयलें 5:18 वळ देवान सांगिल्ल्या जाग्यार तूं आसाय देंवचाराक हात लावंक चान्स ना म्हणटा हांगा वास देवाचो भुरगो पाताक करिना म्हूण आमी जाणाव कित्याक देवाचो एकलोच सुजनीत पूत ताका राखता पळया तूं देवान सांगलेल्या जाग्यार आपयल्ल्या जाग्यार आसतना तुका कोण राखता तो जेजू राखता तो देव राखता आनी देवचाराचे कांयच अधिकार देवचार ताका हात सयत लायना आतां तुमी दाखल्या वास आयकले निंगे ही येला वय मग बेतेलांत जालो बेतेलांत चासुरलो जाल्यार ताचे पूत मरता आसले गी ना नवमी थंय बेतलेहमांतच आसली जाल्यार तिजो पती तिजे दोग पूत मरते नात कित्याक देवान सांगल्या जाग्यार तुका देव प्रोटेक्शन दिता आमच्या मोरजेर आमच्या कुशान वचून आमी कांय करूंक जायना जायते पडे तुमी आयकला न्ही गे आपल्या स्वंत बुद्दोनक्याचेर पातयणी दवरी नासतना सगळ्या तुज्या वाटांनी सोरेस्पराक वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो म्हणून आमचो मारोग आमी नीट करूंक जायना पूण ताजेर पातयणी दवरतना तो तुका मारोग नीट करून दिता तुवें फाल्यां उठून कितें करीचें तेंय देव तुका सांगता हां उठल्या तक्षण तुवें कितें करीचें बायबल ओपन कर तुका ती देव वाट दाखयता एक फंक्शन आसा एक कार्य आसा देवा वसा जेगी नाका म्हणटा बायबल उक्तो कर पळय देव तुका दाखयता की दाखयना गी पळय वसा जेगी नाका गी म्हणटा तुका दाखयता देखून मोगाळ भावा भयण्यानो मोगाळच्या देवाच्या भुरग्यानो भगवान की अभिशिक्तो म्हणटात पळय जागो सोडी जेगी आमी वसा जेगी चोराच्या हातान पडा जेगी चोर येता फकत चोरूंक जिवेशी मारूंक विबाड करूंक चुका आनी म्हाका विणगो करूंक लज्जेक घालूंक तो राखोन आसा देखून आमी पळया देवी जाय संवसारी जाय म्हण जिवंक जायना पावलूच्या काळार पावलू एका सभेक वेता सुवार्ता प्रगट करूंक सुवार्ता प्रगट करूंक वेताना मोगाळ भाबडीनो 3ऱ्या माळयेर तो सुवार्ता प्रगट करते आसा खंयसर 3rd फ्लोरार सुवार्ता प्रगट करतना एकलो तरणाटो आयला कोण आयला तरणाट्याक बूद कितें जाणान गी ताका संवसारी जायची हिंगा सुवार्ताय जायची वचून खंय बसला जाणान गी आमी आयकोव्या त्या विशयांत आमी आयकोव्या धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 20 धर्मदूताच्या कृत्यांत अवस्वर 20 7 मुखार आमी आयकोव्या ॲक्ट चॅप्टर 20 व 7 मुखार वास शनिवार सांजेर उंडो मोडूंक आमी सांगाता मेळिल्ल्या वेळार आज कोलो दीस आज शनिवार पळया आज शनिवार त्या दीस पावलो की शनिवार सॅटर्डे मेळिल्ल्या वेळार पावलान तांकां प्रसंग दिलो पाऊल हांगा सुवार्ता प्रगट करते आसा प्रसंग दिता जेजू बरी शिकोवन दिवन आसा दुसऱ्या दिसा आपणाक वचूंक आसले देखून मध्यान रातपर्यांनी आपणाचे उलोवणे ताणें लांबयले कितले लांबयले मध्यान रात म्हळ्यार कितली वारां बरं 12 वरां आमची 4 न्हीद जाता बरं 12 वरां लांबयले तुमकां बसोंक जाय ती पण एकल्यानी म्हणून मध्यान राती 15 घंटे मागीर आमी जमो जाल्ल्या त्या मळये स्थळांत जायते दिवे जळटाले जायते दिवे जळटाले अशें आसता येवतीक नांवांच्या एकल्या युवकाक नांव कितें येवतीक बारीक कश्ट नांव न्ही सकाळी सांगलें हांव सुयेरुसू आनी होडो लागले ही येला
आनी हो एकलो येवती खंय पळय नांवां पळय कशेली आमच्या तांची नांवां बारी सलीच ती नांवां बारी कश्ट हां येवतीक नांवाच्या एकल्या युवकाक युवक तरणाटो हां जनेलाचे उक्ते चौकार बसून खंय बसला खंय जायचे बसोंक जनेल जायचे बागील जायचे न्ही गे हांगाय म्हाका थोड्या व्हॉलंटियरांनी सांगलां ब्रदर मोदें सीट आसा पाद्र्याप आमकां जोर करता मोदें बसया म्हणटा पूण कितले सांगल्यार आयकनात ब्रदर तांकां जनेलूच जायची बागीलूच जायची म्हण डोर सायड बारी थोड्यांकी म्हळ्यार भायली पळयची हांगायलें आयकाची अर्थ समजता न्ही गे कोण उठलो कोण गेलो तेंय पळयचे कोण आयलो तेंय पळयचे इल्लो संवसारी पळयचे इल्लें हांगा सुवार्ता आयकाची एक कान हांगा एक कान थंय आनी भायर थोडे चप्पलां दवरतात ती भिरांत आसता इशीन देवाक पळोवन ते तशीन चप्पलां पळोवचे आसात की नात की म्हणून हां त्या खातीर बागला बसो हें आसा बारी एक तांचो अर्थ आसा देखून हांगा येवती खंय बसला जनेला कडेन आयका विंडोज कितें जाता आयका मागीर विंडो सायड जनेलाचे उक्ते चौकार बसून असलेले कडेन झेम आयली कितें जालें आं जेम आयली तुमकां म्हणून जेम आताय आं ना काय तांकां येना उतवास आणि पावलाचो प्रसंग आनीकी लांबत आसता पळया 12 वरां जाल्यात ऑलरेडी आणखी बंद कर चार ताजी कांय चूक ना तरणाट्याची चूक तडीर बसली चूक तितलेंच कितें जाता जेम आयली मात न्हिदलो ताका बरी न्हीद पडली कशी न्हीद पडली आणि न्हीद बरी न्हीद पडली गाढ निद्रे म्हणटात गाढ निद्रे डीप स्लीप म्हणटात न्हीद बारी डेंजर हाज्या पयलीं हांवें सांग आज हांव एक दीस न्हिदलो आनी बोर काडली देवान म्हणून हां हांवें केदार सांगलें दादल्यानो दयाका न्हिदा नाका एक काडलेली ते पुरो म्हणून आनी एक व्हरूंक आसा म्हणून हां ही न्हीद बारी डेंजर केदारांनी बरो न्हिदला गाढ न्हिदलो गाढ निद्रे डीप स्लीपार गेला आतां कितें जाता न्हिदून आणि न्हिदेच्या भरान तो तिसरे माळयेर तावन सकला धरणेर पडलो हांवें सांगचें बरें जालें पात्र्या बाल आमकां तिसऱ्या माळयेर दवरूं ना म्हणून हांगा आपल्या विकेटच तर गेली गाढ बरो न्हिदलो मागीर कितें जालो आतां थंय जर वाच बरो न्हिदलो आणि न्हिदेच्या भरान न्हिदेच्या बरान ती तिसरे माळयेर तावन सकला धरणेर पडलो तिसऱ्या माळयेर तावन सगळा धनीर पडलो उकळताना ताका जीव नातलो जीवनांतलो म्हळ्यार अर्थ कितें खलास गेली विकेट देखून तडीर बसलेले जागृत करा हां तडीर म्हाका जायचे बागला लागीं जायचे खिडकी लागीं जायची इल्ले भायरी पळयची इल्ले भितरी पळयची आमी दोनीय विचून काडूंक जायना मुखार भाव भयण्यानो आमी इल्ले तिशिनी कांदीचे इशिनी कांदीचे म्हणून ना तुमी बेजार करिनाकात पयलीं हांव नाका मुखार बसतात पळय ती भागी मुखार भाव भयण्यानो खंडीत ती भागी तांचें ध्यान मन खंयसरी वचना हां कितें जाता तितल्यार पाऊल सकला देवून गेलो आणि ते तरणाट्याचेर बागवून ताका ताणें पटलोवन धरलो आनी म्हळें तुमी कांय घबरचे नाका तो आनीकी जीव आसा जाय की तो मेल्लो वैगिने जीव गेल्लो मेल्लो ताणें पटलून धरून स्वास दिलो मोगाळ भाव भयण्यानो एक देवाच्या मनशाची सकत पळया तसले अजापात ताणें केला पावलो निजा की जीव नातलो ताणें परत्यान जीव ताका दिलो कशें जेजू क्रिस्तान मेल्ल्यांक जीव केला ताच्या शिस्तांनी करूं ना गे उपरांत अजापा केला तांणी देव आमकां बोळ दिता देव आमकां सकत दिता ते आत्मा प्रमाणे आमी जी येताना लोक पुरा भियेलो जाल्यार पावलो ताका जीव करून सोडता बरो करून ताका सोडता मुखार वास ते 12 पर्यंत वाचून काड उपरांत तो पाटी मळये सलाक सोडलो आनी थंय ताणें उंडो मोडून तो सेवलो दीस उद येता पर्यांनी तांचे लागीं तो उलयता आसलो केदळा पर्यंत येयली शिकोण पळय न्ही 12 वरां जालीं एक मोड्या पडला न्ही हो बंद करीना एकलो गेला पळय न्हिदोन जाल्यार बंद करूं ना सकाळीं वरेक उलयते गेला जॉन प्रसाद जाल्यार हड्डीना आमचो भाऊ थोडे आसात बंद करचे सवालच ना कोण फोडोवन दी कोण उठोवन दी कितेंय जावन दी सकाळ पर्यंत उलयलो खंय उपरांत तो थंयचो भायर सरून गेलो त्या जीव जाल्ल्या तरणाट्याक भाव घरा आपोवन व्हरून गेले आनी तांकां वर्ते समाधान लाभलें हांगा सारकें बरयलां आपल्या जीव जाल्ल्या तरणाट्याक म्हणून बरयलां वय मो निजाकी तो मरण पावल्लो पण पळया ते सुवार्ता आयकूंक आयिल्ल्याक पावलून ताका कांय जोर करूं ना जे मायली न्हिदलो ताका कांय बेश्टो ना कित्याक म्हळ्यार ताका काय कळीत आसा तरणाटो न्हिदचो वेळ तो न्हिदला म्हण ताका कळीत आसा पूण मोगाळ भावा भयणीनो हांगा कितें आमकां सारांश म्हणल्यार आमी तिशीनी इशिनी दोनीय बॅलन्सींग करूंक जायना म्हण ह्या तरणाट्या वरवीं आमी शिकायची आमी इल्ले भायरूय पळयता इल्ले भितर लय जोडता हें जायना एकत भितर एकत भायर देवाच्या पांयां तळ आसतना
एकच संपूर्ण तुका भलायकी जोडीची एकच आमी संवसारात चित्त जायची ह्या तरणाट्या बरी भायरी पळयची भितरी पळयची असले जिणे आमी जिवंक जायना कित्याक म्हळ्यार जायत्या फावटी भायर पडून आमी चुकोवन पडटा शिरकोवन पडटा वेचीक पुताची ओपार कळीत आसा मू वेचीक पुतान कितें चिंतलें बापाय लागीं आसल्यार कांय फायदो ना न्ही गे बापाय लागीं कांय आसल्यार फायदो ना बापाय सांगात आसून कांय फायदो ना हांव संवसारांत वचून बरो करून जियेता सुपोळ जाता म्हण चिंतलें ताणें चिंतलें जालें गी जावं ना चिंतलें जावं ना संवसारांत वचून हांव सुपोळ जाता म्हण चिंतलें चिंतप ताजें जावं ना बापाय सांगत आसतना सेप आसलो गी संवसाराक वचून सेप आमी इल्लेशें मोठ्ठें आयकुया लुकास वांजेला वचोन 15 आयकरात न्हू वाच वेचीक पुताची ओपार उपरांत तो सांगी लागलो एकल्या मनशाक दोग पूत आसले तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें बाबा कितले पूत आसले दोग पूत न्ही गे थोड्यांक काले म्हणटा न्ही काली पात्रां सांगलें थोड्यांक पूत जायची पूत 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 जायची म्हाका पूत ना थोडी सांगतात 25 वर्सां जाल्यार रे म्हाका हे पूत दिवं ना म्हणून पूत जावं ना म्हणून पूत जायची पूण मोगाळ बाबडे हांगा पूत आसात पुतांचे विशयी पळया पुतांची गजाल पळया आमी गेल्यार पयलें पळय सांगिल्लें पयलें हांव सांगतलो एक बापायक 2 पूत आसले खंय कितले पूत 2 पूत आसले ते गी सांगाता बसून टी व्ही पळोवन आसले बापाय आनी पूत सांगाता बसून टी व्ही पळयतना एक बापाय मालगाड्या पुता सांगता वच रे एक ग्लास उदक हाड रे म्हणटा त्या देळा वो म्हणटा पप्पा जाय जाल्यार वच आनी पियेवन यो म्हणटा त्या देळा आनी एका पुताक बापाय सांगता पळयलें आयकलें मरे तुवें बापाय कसो मान दिता उदक काड म्हणल्यार तुमचो उठून वचोन पियोवन ये म्हणटा पळयलें कितलो हंकारी जाला आतां यो म्हणटा काळ करचें बाप्पा तो हंकारी जाला वय वय काळ करचें आतां म्हणटा ना धाकटो पळय सांगता आतां एक काम कर तुमचो उठोवन वच पिये भायर येतना म्हाका एक ग्लास घेवन यो पूत अशेंच आमच्या कामां करयतात पुतांक पयलो वांटो जाय जेवढोली पाद्रेबान सांगलें न्ही की काजार जाल्ल्यान आपल्या बायलेक गेलो खंय गेलो तो तो इंगड गेलो पूत पूत जाय म्हणल्यार इल्लेशें आयका तांकां पयलो वांटो जायची बायल जायची तो गेलो देखून खंयच नाका देवान कितें दिलां देवा घर गा म्हणचें आनी दवर घेवचें पूत जावन दी तूं जावन दी देखून 2 पूत आसले धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें बाबा म्हज्या वांट्याक येवचो अस्तीचो हिस्सो म्हाका दी वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी म्हजो हिस्सो म्हाका दी आनी बापायन ताका आस्त वांटून दिली आस्त वांटून दिली बापाय करोडपती मिलियनार ताका कितें उणें पडता घे सायबा तुजो वांटो घे म्हणलें न्ही जाय की पळया आतां संवसार रितीन सांगचें जाल्यार रे बापाय मरच्या पयल्या वांटो घेवंक आसा गी ना तेजे कांय तेजो संवसार सोडून गेल्या उपरांत आमकां वांटो वय मू हांगा पळया बापाय जीव आसतनाच म्हळ्यार तुवें आतां म्हजेर अधिकार चलोवचो नाका म्हजें हांव खुद्द पळयता म्हणून अर्थ तसो आतां म्हजी जबाबदारी तुवें घेवचें नाका हांव आतां खुद्द चलयता म्हणून चड दीस गेले ना चड दीस वचोनात धाकट्या पुतान आपल्या आस्त बदीक पुरो विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवांक भायर सरून गेलो उपरांत मस्तीन जियोवन ताणें दुडू पुरो विभाड केलो तांचे लागीं आसलेलें सगळें होगडोन काबार जातच त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो तो व्हड आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन संपडलो हातांत कांय ना आतां व्हड अडचणेक तो संपडलो देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो ताणें आपल्या शेता भाटांत दुकरांक चोरोवंक धाडलो दुकरांचे गांवचे सांगोपणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें पूण दुकरा लागीं सांगोण घेवंक साद आसा गी तेय सोडिनात तरी पूण कोणेय ताका कांय दिलें ना शेकी ताका बूद आयली आनी आपले इतलाक तो म्हणालो पळया समाधानांत आसलो शांतींत आसलो बरो आसलो बापाय सांगता खावन जेवन बिंदास आसलो बापाय मिलियनार करोडपती कांय उणें ना जाल्यार कितलें जातलें तितलो दितलो पूण ताणें कितें चिंतलें बापाय सांगता म्हाका बरें ना हांव एकलो गेल्यार बरो म्हण ताजी चिंता घेवन गेलो संवसारांत हांव बरो आसतलो म्हण आमकां संवसार बरो आसूंक सोडता गी बापाय बरो आसूंक सोडता संवसारांत केन्नाय आमकां बरें ना बापाय सांगता आसतना मात्र आमी बरें बापाय सांगता आसतना आमी चुकल्या आमकां कश्ट विघ्नां अनवरां सगळें राखून आसा दुकोळी राखून आसा बापाय सांगता आसतना तुका देवदूतांचो आदार आसा बापाय सांगता आसतना तुका रक्षण आसा बापाय सांगता तुमी जबा विशयात आयकलां मू जॉब सोरेस्परा सांगता आसलो आनी सोरेस्परान ताका कितें घाल्लें रक्षणाची एक वय घाल्ली कसलो काळो को देंवचार सैतान भितर रिगोवंक सकनासलें आमी बापाय सांगता आसतना सोम्या सांगता आसतना ती कुरपेची वय तो आमकां घालता आनी त्या कुरपेच्या वया भितर कोणेय रिगोवंक
साध्य ना चोरान रिगोंक जायना जॉबाक वहीं गेल्ली त्या वहीं भितर सैतानाक चोराक रिगोंक जावना देवाक परमिशन घेवचें पडलें एक पळय देवी परमिशन दिता कित्याक जाणान की तुज्यानी म्हजी परीक्षा करूंक आसल्यार मात्र देव परमिशन दिता नाजाल्यार परमिशन दिना जॉबाची परीक्षा करूंक आसतली देखून ताची परीक्षा केली आनी परीक्षेन पास जातना सिंगल न्हय मागीर डब्बल कितें आसा डब्बल आसलें वाडोवंक देवान परीक्षा करची तातूंत तूं थीर रावताय तुका डब्बल मागीर केन्नाय कोणाची परीक्षा जाता जाल्यार तुमी चिंता मुखारान की बरें आसा म्हणून उणें ना बरें आसा कितें म्हणटा म्हज्या बापायच्या घरांत हां. कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात हां. आनी हांव हांगा भुकेन मरता हां. हांव आतांच उठोन म्हज्या बापाय सरशी वेता ओडतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावत बापाय सांगाता बापायचो सांगात सोडून गेलो तो सुरक्षीत गी न्हय मोगाळ भाव भयणीनो एक पटी पळया आमी आतां ल्हान भुरगे तुमी पळया ल्हान भुरगे बापायचो हात धरून घेवन रोडार चलोवन वेताना भुरगें परत हात सोडता वय मो परत हात सोडल्यार बापाय आमकां सोडता गी बापाय त्या भुरग्याचो हात सोडिना भुरगें सोडता परत पूण बापाय केन्नाय हात सोडिना तो कितल्या पटी भुरगो सोडून दी तितल्या पटी बापाय हात धरून घेता आनी हाकाय हांव वता म्हज्या कुशेन जियेता म्हणल्याक संवसार कसो ताणें चिंतल्या प्रमाणे संवसार ना म्हणून ताका बापायचो सांगात सोडल्या उपरांत कळ्ळें बापाय सांगात आसतना कळना ते सांगतात न्ही की अंगडी अक्की बंगडी मेनू जाल्यार मात्र कळटा म्हाकाय 25 वर्सां वरें म्हजो बापाय आसलो म्हाका कांय कळोंकूच ना कश्ट कितें सूख कितें दूख कितें म्हणून बरें आसलें जेन्ना बापाय सरलो मागीर म्हाका कळीत जालें कश्ट म्हळ्यार कितें गी म्हणून दाल का भाव दाल का आटा कितना हे म्हणून तेच्या पयलें कांय कळीत जायना तुमी आतां थोडे तरणाटे आसत जाल्यार तुमच्या आवय बापाय आसता वरें तुमकां दाळीचें मोल कळीत जायना जेन्ना बापाय सरलो अंतरलो ह्या बापाय तर तुमी पयस व्हरा वसा बॉम्बे वसा बेंगळूर वसा खंय परगांव वचून काम करतल्याक विचारा बापायचे रोल कितें बापाय आसतना कशें आसतात बापाय नातले भुरगे कशें आसतात म्हणून कळीत आसा की ना आमकां बरें कळीत आसा आवय बापाय सांगत आसतना आमच्या सर्गींच्या बापाय सांगत आसतना मात्र आमी सेफ आनी सुरक्षीत मोगाळ भाव भयण्यानो देखून आमी जेन्ना वो सांगात सोडता वो जागो सोडता शांतीचो जागो सोडता आमच्या बापायक सोडता आमकां केन्नाय सूख ना तुमी कोणी सभा सोडून गेला आनी पळय तांकां विचारून पळया ह्या सभेंत कोण पयस जाल्यार तांकां विचारून पळय तुमी शांतींत आसात की संतोशांत आसात की म्हणून विचारून पळया तिंच तुमकां सांगतली जावंक पुरो ती हांगा येनात पूण हांगाची शिकवण देवाची उतर ती आयकून आसात कित्याक तांकां समाधान ना जाल्यार एक पळय आमी बापायतान पयस सरता पाटी येवंक मागीर इल्ली लज जाता आमकां वय मू इल्ली लज मागीर कोणी काय सांगतात गी कोणी काय कितें म्हणटात गी काय म्हणे आमकां येयले चेश्ट्यो करतात गी म्हणून हांगा बापायन काय म्हणे सांगलें गी पाट्या येयल्ल्या पुताक कांय सांगोना आमी पाटी येताना आमचो देव स्विकार करता काय आमकां तो सांगना तुवें कितले करचिले खंय गेले कितें गेले कांय ना बापाय लागीं जायतें आसा गी ना ताका जायतें आसा ताच्या लागीं हांवें तुवें कितलें करचिलें रे ताका कांय फरक पडना देखून कितें म्हणटा आतां मुखार हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशी वेता आतांच उठतलो म्हज्या बापाय सरशी वेतलो आनी म्हणटा बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पापा धारलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी फाटीस भायर सरलो पूत घरांत हांव पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो ताचें काळीज सुरसुरलें धांवोन वचून पुताक ताणें भेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो तो व्हड पुतान म्हळें बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पापा धारलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून हांव योग्य न्हय पूण बापायन आपल्या सकरांक आपोवन सांगी लागलो वेग्गी वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दगलो हाडून ताका न्हेसया ताच्या बोटाक मुदी आनी ताच्या पांयांक मोचें घाला सरबेचो एक पाडको हाडून मारा आनी खावन जेवन गम्मत करया कित्याक हो म्हजो पूत मोर्न पावल्लो तो आतां जिवंत जाला आतां परत्यान ताका संतोश आसा की ना उल्हास आसा की ना बापाय सांगत आसतना की या विंगड आसतना बापाय सांगत आसतना पाटी येताना देवा सचिन आमी पाटी येताना कसलो संतोश पळया मोगाळ भाव भयण्यानो आमी कांय करची करता सगळें देवच करता तयारी पुरा ताजी सगळें योजन ताजें पुरा तो करता देखून आमी ताजे सांग पळया आमी आतां हांगा आसतना ह्या देवा सांगात आसतना ह्या एक कोटांत आसतना देवी कुटुंबांत आसतना मागणी आमी करनासा वय मू रिती आमी करनासा वय मू इस्वार्थ आयकून आसा वय मू वो सांगात सोडल्यार आमी हांगा भायर गेल्यार हे परिसर आसता गी ही जाणवय आसता गी
तेसलोनिका 1 तेसलोनिका चॅप्टर 5 वर्स 17 वाच. तेसलोनिकाकारांक बरयलें पयलें पत्र बसर 5:17 ओळ आयकोवया. कळनासतना मागा कळनासतना मागा सरगडीत आनी देवाक अर्गांदिया. पुरो कळनासतना कितें करा मागा. पळया आमी मागण्यांत आसता एक मोगाळ बाबडीन आमी भिवची गरज ना म्हणटा. पळया कित्याक म्हळ्यार पळया मागणें करतले सांगत आसल्यार मात्र आमकां मागोवंक जाता. आतां तुमी मागणें करतले सांगाता वसा करिनातले सांगता गेल्यार आमकां मागोवंक जाता गी ना. ओडोली पाद्र्याबान तो उल्लेख केलो खाली केलो हांगा विनवणी चलता वय मू 3 वरां कळनासतना विनवणी चलता की चलना. मागोवंक अवकाश आसा वय मू. पळया 7 दीस आसा गी ना 7 दीस मागण्याचो अवकाश आसा. आनी काली पाद्र्याबान सांगलें सुमार एक हप्त्याक 100 लोक येता गी येना. पळया आमी मागण्यांत आसल्यार सांगत आसल्यार मात्र आमकां मागणें करूंक जाता. वो मागण्याचो स्पिरीट वो भावार्थ आमकां मुखार व्हरूंक जाता. पूण कोणाचो मागणें ना भावार्थ ना तांचो सांगात धरल्यार आमकां मागणें करूंक जायना. हर एक संगती तशेंच किर्तनाचो बुक वस्वर 30 आनी 4 पयली ओळ आयका. साम 34 वर्स 1 वाच. सर काळ सर्वेस्पराक अर्गांदितलो. सर्व काळ सरस्पराक अर्गां दितलो. ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. पळया अर्गां दितले सांगत आसल्यार मात्र मी अर्गां दिता वय की न्ही. आतां देवाची वळखूच ना अर्गां दिनात या होगळाप दिनात तांचे सांगत आसल्यार आमकां जाता गी खंडीत जायना. आमी सकाळी आतां 1 वार न्ही निरंतर स्तुती केली वय मू देवाक अर्गां दिली महिमा दिली हांगा आयिल्ल्या वरवीं जाता. दुसऱ्या हांगा तशें ना जाल्यार आमकां जायना. देखून मागणें सांगाता मागणें करतले सांगत आसल्यार मात्र आमकां मागणें करूंक जाता मागोवंक जाता. अर्गां दितले सांगत आसल्यार मात्र आमकां अर्गां दिवंक जाता आमी अर्गां दिता. बरें करतले सांगत आसल्यार मात्र रावल्यार मात्र आमी बरें करूंक जाता नाजाल्यार आमकां बरें करूंक जायना मोगाळ भाव भयणानो. देखून हांगा आमी वो सांगात हें बरेंपण आसा वो सांगात सोडटाना वो जागो सोडटाना मोगाळ बाबडीन आमकां हें करूंक जायना. तो आसल्यार मात्र आमी भागीदार जावंक जाता. त्या लोकां सांगत आसल्यार मात्र आमचे लागीं जाता नाजाल्यार आमकां तें करूंक जायना. ओडोली आमी आयकलां कोलोसेकारांक बरयलें पत्र वस्वर 3 पयली ओळ आमी आयकोवया. कोलोसे चॅप्टर 3 वर्स 1 वाच. क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात क्रिस्ता सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गीचे वस्तू तुमी अत्रेगा. आतां जिवंत जाय जाल्यार पयलें मोराचें न्ही गी वय मू. आतां मेल्ल्या शिवाय जिवंत जावचें कशें. क्रिस्ता सांगता जिवंत जाल्यात पयलें मोराचें वय मू. खंय मोराचें आमी संवसाराक मेल्ल्या शिवाय आमी क्रिस्ता सांगता जिवंत उठोवंक हें सारकें आमी गमन दिवची. संवसाराक मेल्यार मात्र आमी क्रिस्ता सांगता जिवंत उठोवंक जाता. आनी क्रिस्ता सांगता जिवंत उठताना मात्र आमी सर्गींच्यो वस्तू आमी सोदता. आनी संवसाराक आमी मोरान हांव जाल्यार आमी संवसाराचो सोदून आसतल्या ते वस्तूच आमी सोदून आसतल्या वय मू. करेक्ट सांगता जाल्यार पावलू सांगता न्ही की क्रिस्ता सांगता म्हाका कुर्सायला देखून आतां तो जियेता हांव कोण जियेता. आतां क्रिस्ता सांगता ताका कुर्सार मारूंक ना पूण संवसाराक कितें जाला तो मेला. ताच्या पदवेक ताच्या अधिकाराक ताच्या गर्वाक ताच्या स्थानमानाक तो मेला. आनी क्रिस्ता बरी आतां सादो भोळो जावन मोगाळ भाव भयणीनो त्या क्रिस्ताक वळखल्या लोकां सांगता सुवार्ता परगट करन आनी कोणाक वळख जावना तांकां ती सुवार्ता तो दिवन आसा ताजी वळख तो करनासा. देखून पयलें आमी ह्या संवसाराक कितें जायची मोराजे. त्या दळा मात्र आमी क्रिस्ता सांगता जिवंत उरता आनी त्या दळा आमी सर्गींचे वस्तू सोदता. आनी ओडोल कितें म्हणून आमी आयकलां सर्गींचे वस्तू शांती समाधान हे जिवीत हे आत्मीक देणी सर्गींची ग्रेस काय सगळें आसा मोगाळ भाव भयणीनो. आनी हें पूर आसा खंयसर ह्या सुवार्थेंत आसा आनी खंय दुसऱ्या कडेन ना. ह्या सुवार्थेंत मात्र आसा. आनी आमी हे देवा सांगता देवाच्या परजे सांगता जेरुजलेमांत आसतना शांती आसतना ताच्या सांगता आसतना आमकां देवदूतांचो आदार आसा म्हणटा. किर्तनाचो बुक अवस्वर 91 वेळ आमी आयकोवया. साम 91 वर्स 11 ताजे सांगत आसतना ताज्या देवदूतांचो आमकां आदार आसा म्हणटा. साम 91 वर्स 11 वाच. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. कोणाक आज्ञा दिल्या कोणा सांगत आसतना दिला देवा सांगत आसतना देवाच्या लोकां सांगत आसतना ताज्या परजे सांगत आसतना तुजे सांगता देवदूत आसात. देखून आमी संवसारांत आसतना मोगाळ भाव भयणीनो हें रक्षण आमकां देव बसयना. संवसारांत आसलेल्यांक बसयना आमकां बसयला ताच्या भुरग्यांक. परत्यान वाचत ती वळ
तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुझ्या सगळ्या वाठांनी तुका रक्षाक तुका रक्षाक आपल्या दुतांक ताणे आज्ञा आपल्या दिल्या दुतांक ताणे आज्ञा दिल्या. म्हणल्यार फरमायला राखाजे म्हज्या सेवकाक, राखाजे म्हज्या भक्तांक, राखाजे म्हज्या भुरग्यांक रक्षण दिजे तुवें म्हणून. आनी जायते कडेन आमी वाचला न्ही की आपणाक बियेतल्यांक सरस्वराचे देवदूत वेडो घालतात म्हणटा, वेडो घालतात म्हणटा. बादशावी जोडतल्यांच्या आदारापासून तांकां धाडला म्हणटा देवान. जर तूं बादशावी जोडूंक आशेताय तुज्या आदाराक कोण आसात? देवदूत आसात. आनी मागण्या घेताना वेताना रितेरी घेताना वेताना सुवार्ता प्रगट करूंक घेताना वेताना आमी कांय भिवची गरज ना मोकळ बाबडी ना. अच्छा पयलें पाद्र्याबान सांगलें तुमी आयकलां, इतले वर्सां पाद्र्याबांनी गोंयां वचून आयल्यात, एकच एक दीस वेयकालया कितेंय पाड जावन वाटेर रावल्ले आसात गी चित दिया. एकच एक दीस वाटेर रावल्ले नात. आतां आमी सांगता आतां हो भाव नायजिलाचो आमी येता, आमी देलपीन बायांनी पयलीं आमी येतलें, आमी इतलीं जाणां येता. एकच एक दीस आमी गाडी पाड जाली, वेहिकल पाड जाली, वाटेर आमी रावना. कोणाचो आदार? तूं ताज्या खातीर ताज्या लोकांक सांगता, ताज्या जाग्यार वेताना ताजे देवदूत तुजे सांगता आसात मोगाळ भाव भयण्यान. तो आदार दिता. आमी ताजे लागीं येता जाल्यार आमी मोन केलें जाल्यार आमकां काम आपणचें कामी कोणाचें? ताजेंच जाता. एकच एक दीस आमी गाडी पाड जाली वाटेर रावले अशें ना. पूण आमी येतना दुसरी मस्त वेहिकलां पळयल्यांत पाड जातात, रावतात, हें करतात म्हणून. पूण आमकां तशें जावना. कोणाचो आदार आसा? आमी म्हणटा न्ही ते कंतार, राखण बडव्या मोज्या सर्गा वयल्या आंजा देवान म्हाका अधीन दिला. कितली जतन तुका सांबाळ वरच्या म्हाका शेकी पावच्या ससान सर्गार. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान सांडी. म्हजो मोग तूं करताय खरो वीग जावन चलताय. म्हजो आत्मो विघ्नांतलो वाटयताय. केदो व्हड मोग तुजो केदींच विसरूंक नजो. उपकार बावडून पारीक कसो. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान. सक्कडा पायांतलो अवचित मोरनांतलो राखताय म्हाका पिडेच्या पासांतलो. जिणयेंत आनी मोरनान येतात मोजेर आकान बगलेक आसाय सांबाळ तुज्या. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान. देवसार आनी संसार सेके कोट मारेकार खळा नासता मोजेर आसात झुजार. तुजी ससाय नासल्यार तळ्ळें तांव सांपोडल्यार दुस्मान म्हाका पायतीत पळय. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान सांडी नाका. दयाळ सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान. देखून मोगाळ भावबडीनो आमी जेरुजालेमांत रावया, देवा सांगाता रावया, भावार्थी लोकां सांगाता रावया, अभिशिक्त भर्ज सांगाता रावया. आमी अभिशिक्त जातले आनी देवाचो भरपूर आदार आनी आसरो आमकां मेळटलो. हेंच भाग देव आयकल्यार तुमकां फावो करून दी म्हण हांव मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.